सध्या आता आमचे जेन्ना अधिवेशन चालू असले त्या वेळार आम्ही माननीय आमचे एग्रीकल्चर मिनिस्टर यांचे आदेशानुसार एक निर्णय घेतलेलो आणि तो म्हणजे आमच्या गोंयच्या भावांक हो नाल्ल जो आमकां इम्पोर्ट करून हाडचो पडटा। आज गोंयान नाल्लाची लागवड खूब कमी जाल्ली आहा, पिकावळ खूब कमी जाल्ली आसा। ताका लागून आमी हे निर्णय घेतलेलो आसा आणि गोंयच्या लोकांक हेची बरी सोय जावची हेज्या उद्देशान आज आमी हे डिसिजन घेवन आमी हो राज्यांसून नाल्ल आमी आयात केल्लो आसा आणि तो आमी फाल्यां हेजी विक्री करतले। आता हो विक्री करपाचो जो प्रोसिजर आसा, आमचे जे 1250 जे आउटलेट आसा त्या आउटलेटाचेर आमी नाल्ल दितले आणि जसो आमकां नाल्ल हो पडला म्हणजे जसो आमकां हांगासर लँडेड रेट पडलेली आसा त्याच रेटीन आमी तो गिरायका पर्यंत आमी पावोवपाचो प्रयत्न करतले। जेन्ना आउटलेटाचेर वयतलो तेन्ना आउटलेटवालो आपले थोडेशे मार्जीन दवरून हो नाल्ल आहा तो लोकां पर्यंत पावोवपाचो प्रयत्न करतलो। तशें त्याच पद्दतीन आमचे जे मोबायल व्हॅन आसता जे आमची ग्रॉसरी सप्लाय करता वेगवेगळ्या गांवांनी त्या व्हॅनाचेर सुद्दां हो नाल्ल आसा जो आमी लोकां पर्यंत पावोवपाचो प्रयत्न करतलो। गणेश चतुर्थी ही 27 ऑगस्टाक आहा, आज आमी 14 ऑगस्टाचेर आहा आणि आयच्यान जे फाल्यांच्यान आमचो हो सेल सुरू जातलो आणि गणेश चतुर्थी पर्यंत किंवा जे 11 दीस गणपती आसता तितपर्यंत हेजो तुटवडो जावचो न्हू ही काळजी घेवन आमी जे बाकीचे आनीक फर्दर जे प्रोक्रुटमेंट आसतले ते बी करपाचो आमी प्रयत्न करतले। तर हो उद्देश घेवन आज आमी हे नाल्लाचे आयात केल्लो आसा आनी तुवें पळोवंक शकता आतां ह्या क्वॉलिटीचो हो जो नाल्ल जो आसा आमकां 40 रुपयांनी पडलेलो आसा। हो नाल्ल हो 40 रुपयासून 40 रुपयांनीच आमी तो लोकां पर्यंत पावोवपाचो प्रयत्न करतले। फक्त जे आमचे वेंडर्स आसतले म्हणजे जे गाडेवाले आसतले आमचे तांकां तेंच्या कडेन दिल्या नंतर तांकां मॅक्झिमम तेंच्यांनी तो 45 रुपयांनी पर्यंत विकपाक जावो। आतां ह्याच नाल्लाची जर आमी किंमत पळयली मार्केटान जाल्यार 55 ते 60 रुपया इतली हेजी रेट आसा। आमकां जसो आयज पडलेलो आसा हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशनाक जसो पडलेलो आसा त्याच पद्दतीन हो नाल्ल आमी गिरायका पर्यंत पावोवपाचो प्रयत्न करतले। आता पर्यंत कितले नाल्ल इम्पोर्ट केला? आज आमी फर्स्ट टायम हो नाल्ल इम्पोर्ट करपाचो केला। म्हणजे आमचो जेन्ना हो नवीन बोर्ड स्थापन जालो 22 तेन्ना आमी आमच्या गोंयकारांचे हे नाल्ल घेताले, पूण आयज गोंयान अशे सप्लायरूच ना, जे एग्रीकल्चर प्रोड्युसरूच ना जे आमकां नाल्ल सप्लाय करूंक शकता आनी त्या वेळा पासून तो आमी घेवपाचो नाल्लच बंद केल्लो म्हणजे ना म्हणून आमी घेयना आसले। पण आज अशें दिसता की नाल्लाची जी रेट आहा ती खूब वाडलेली आसा आनी लोकांक सोय जावची बऱ्या तरेन किफायती रेटीन हो नाल्ल मेळचो म्हणून ह्या उद्देशान आयज आमी तो आयात केल्लो आसा आनी फर्स्ट टायम केल्लो आसा। दीस इज द फर्स्ट टायम आनी 25,000 आमी आतां नाल्ल हाडलेलो आसा आनी आमचे 2-3 लॉट येवपाक शकता। खंयच्या स्टेटींतल्यान हाडले? कर्नाटका स्टेटीन सुद्दां आमी ह्या शिमोगा ह्या जाग्यार वचून हे नाल्ल हाडलेले आसा। आतां गोंयान आमच्या नाल्लाचे शॉर्टेज जावपाक कारणां अनेक आसा। म्हणजे अशें आहा की लेबर कॉस्ट जो आहा तो चड वाडलेलो आसा, वाडयली मेळना। थोड्यांक कल्टिवेशन करता आसतना क्रॉप आउटपुटूय तितकें मेळना, म्हणजे जी मेहनत करून कोणाक आउटपुट जर मेळना त्या पद्दतीन भाटकार कितें म्हणटा आपणाक देस्पेस जो लागता तो चड जाता आनी आउटपूट येता ते कमी मेळटा। त्या खातीर पण ही रिजन आमचे कडेन जागोच उरोंक ना ना जागो आमचे कडेन खूब आसा। आमच्या गोंयान भाटां ना अशें आहा, खूब भाटां आसा, भाटकार खूब आहा, नाल्लाची झाडांय खूब आहा, पण लोक आयज नवीन झाडां लावपाक सोदिना। एक्चुअली कशें आसता आमच्या सरकारान सुद्दां जी एग्रीकल्चर पॉलिसी आहा आमची भितून पोरणी झाडां तोडपाक आमचे सबसिडी मेळटा, नवीं झाडां लावपाकूय सबसिडी मेळटा। ह्या सबसिडीच्या माध्यमांतसून लोकांनी फुडें येवपाक जाय की जे आपले पोरणे भाट आसा म्हणजे ना माडाची झाडां जी पोरणी जाल्ली आसता
जे आउटपूट दिना ताका नवीन प्लांटेशन करपाक जाय. हे जर केलें जाल्यार आमकां आउटपुटूय वाडोवंक शकता. हे सगळें करपाक लागून लोकांनी फुडें सरचें अशें लोकां कडेन लोक फुडें येयना. लोक फुडें येना. आमचे एग्रीकल्चराच्यो अश्यो स्किमी बी आसा ज्या जाग्यार नव्या प्लांटेशनाक वाव दिवंक शकता आमी. कित्याक आमी